त्या श्रीमंत शिवानंद सरस्वती स्वामी त्याचो एटर्नी अवधूत काकोडकर तो म्हाजे कडेन आयलो आनी त्याच बरोबर तो आयलो त्याच बरोबर सायमल्टेनियसली परचेजर शशिकला पै म्हणून ती परचेजर एक्चुअली ती एका मठा खातीर ती परचेस करताली मठाचें नांव म्हाका आतां याद ना तर ती आनी ती बरोबर आयली आनी कोवळ्या एक जागा आसा जेजी एरिया 675 आसा सारकी कमी 69/16 कोवळ्या ही जागा आसा ती मठाच्या नांवार आसा आनी मठाच्या नांवार आसा म्हणपा खातीर 1 and 14 सोडून आनी कांय डॉक्युमेंट नाशिल्ले तेणी हाडलेले ते फक्त 1 and 14 ओकुपांट कलमाक मठाधीशाचें नांव आशिल्लें म्हणटकूच हो स्वामी म्हणपा लागलो म्हणटकूच ताजे सांगण्याचेर हांव कॅरी जालो हो स्वामी म्हणटा आसतना जो इन्क्युबंट आसा स्वामी म्हणून जो मठाधीश बसलेलो आसा तो हांवें धरलो तेणी स्पेसिफिकली कांय म्हणूं ना म्हणून त्या प्रमाणे हे आमी सेल्डीड हो ड्राफ्ट आसा हे प्रिपेर केलें आनी तो मठाधीश श्रीमंत सच्चिदानंद सरस्वती स्वामी हे मठाधीशाचें हांगा नांव घातलें आनी तें बरयलें कारण मागीर जाणकार आसा ते हितूंतले मठाचे प्रॉपर्टी संबंदीतले तेणें सांगलें ते ओकुपांट आसा तेजे नांवार आसता आनी तसो तेजो सक्सेसर आयलो नॅचरली तो तेजो मालक किंवा इंच अशें धरप अशें हें आसता अशें म्हणून त्या प्रमाणे हे ड्राफ्ट तयार केलो ड्राफ्ट तसोच आसतना मीन टायम म्हाका मागीर सांगलें की स्वामी स्वता काय येवचे ना सही करपाक जाल्यार कितें जाल्यार आपूण पावर ऑफ एटर्नी करून घेता म्हणून आनी पावर ऑफ एटर्नी एक्झिक्युटंट स्वता स्वामी श्रीमंत शिवानंद सरस्वती स्वामी हे आनी आपूण एटर्नी अशें ते म्हणपा लागले जे एटर्नी अवधूत काकोडकर हांवें म्हणलें ओके ते प्रमाणे हांवें हे पावर ऑफ एटर्नी हांवेंच केली ड्राफ्ट ही मागीर हाजेर आसा आतां कॉम्प्युटराचेर आसा ही पावर ऑफ एटर्नी हांवें एक्झिक्यूट केली नांव हांगा कितें आसा तुमी पळया श्रीमंत शिवानंद सरस्वती तो स्वामी आसा आनी स्वामी म्हाज्या ऑफिसा हांगा येवपाक तांचे हातूंत भितर जी परंपरा आसा किंवा जनरली ते भायर सरना तेंचो तसो कार्यक्रम आसा म्हणून आनी इतर कांय गजाली आसा त्यो ते म्हणून म्हाका म्हणपा लागले तुमी येवपाक शकता ते तेंचो मुक्काम आशिल्लो हांगा मंगेशी मठांत हांवें विचार केलो हांव जर नोटरी म्हणून आसा मागे ज्युरिस्डिक्शन तालुक्याचें म्हणजे विथीन माय ज्युरिस्डिक्शन येता सगळें हांवें सांबाळून केल्लें आसा हांवें म्हणलें ऑफिशियली हांव विजीट करून थंय करूं शकता ते प्रमाणे हांव थंय गेलो आनी स्वामी आयले म्हणटकीर ते वेळार म्हणलें हांवें आधार कार्ड जाय आशिल्लें आयडेंटिटी ते म्हणपा लागले हे स्वामीचो केवळ हांगाच न्ही ते मठाची प्रॉपर्टी गोंयांतूच आसा गोंय भायर आसा मुंबय आसा सगळी बरी देशांत हांगा ते सगळे कडेन आसा आनी त्यामुळे ते आधाराचेर खंयचो एड्रेस घालून आधार स्वामीचे ना आनी हे 2018 तो काळ असो आशिल्लो आधारूच काय जायेंच पॅन कार्ड जायेंच नाजाल्यार सेल्डीड जायना अशें नासतालें मागीर ते लिबरल आसतालें त्यामुळे आनी स्वामी प्रत्यक्ष म्हाजे मुखार आसा आनी ते वातावरणान आनी हे आसात न्ही म्हणून स्वामीचे प्रेजन्स आनी हे सांगणारे हीच आयडेंटिटी धरली आनी हांवें ते केलें आनी तेजे नंतर हांगा येतकूच पयलीं पळय ड्राफ्ट केल्लो तो डॉक्युमेंटाच्या आधाराचेर थंय नांव आशिल्लें पयलींचे स्वामीचें आनी हेजेर आसा शिवानंद स्वामीचें मागीर हो ड्राफ्ट काडलो आनी ते एटर्नी कडेन दिलो हांवें की तो एटर्नी म्हाका म्हणपा लागलो बिफोर बिईंग सायन्ड आनी एक्झिक्युटेड ती आमी आमचे एडवोकेटाक दाखयता त्या प्रमाणे तेणें तो ड्राफ्ट व्हेलो आनी जवळ जवळ 8 दिसांनी परत दिलो इट इज ओके म्हणून मागीर ओके म्हणटकूच कितें जालें हो ड्राफ्ट केन्नाय आमी आमचे युज्युअल आयुश्यांत केन्ना सेकेंड व्हेरीफाय जालें काय ना आमी रिलॅक्स जाता हा वेवस्थीत आसा म्हणून आनी त्या प्रमाणे तेणें ड्राफ्ट हाडटकूच ते सेल्डीड हांवें एक्झिक्यूट केलें
आनी ते सेल्यूट एक्झिक्युटीव सब रजिस्ट्रा मुखार हीच पॉवर ऑफ एटीन दिली हो तेजो ड्राफ्ट आसा आनी ते वेळार ताणें सगळें पळयलें आनी फाटल्यान पळय अशें हेंचे पळय एलिगेशन्स आसा की पर्सनेटेड जाले म्हणून पर्सनेटेड जावपाक प्रश्नच ना. स्वाम्यान पळय ही पॉवर ऑफ एटर्नी सही केली, पॉवर दिली एक्झिक्युटंट अवधूत काकोडकर म्हणटा ताका आनी हे सेल्यूट जे आसा तेजे सगळे हांगा एक्झिक्युटंट म्हणून सही ताणें केल्या आनी रजिस्टर्स बिफोर सब रजिस्ट्रार ताणेंच केल्या. ते करप म्हणपाक सच्चिदानंद हेजे नांवान खंयच ना, फाटल्यानय नांव ना. फाटल्यान नांव पळय सेल्यूटाचेर आसा, तुमी पळया सेल्यूटाचें नांव कोणाचें आसा, एक्झिक्युटंट आसा तो अवधूत काकोडकर म्हणटा ताजें नांव आसा. हे पळया अवधूत, हांगा खंयचें स्वामीचें नांव आसा. आतां पर्सनेटेड म्हणपाक केन्ना म्हणून येतालें जर का ह्याच स्वाम्याचें नांव हांगा बरयल्लें, ताजोच फोटो लायलो आनी ताजे नांवान सही केले जाल्यार ते पर्सनेटेड कशें जावंक शकता. हे केवळ हे कांय इश्यू असो ना की ह्या कमिटीचें आतां इलेक्शन आसा तांकां हे इलेक्शन इश्यू आसा, इश्यू आउट ऑफ नो इश्यू. आनी दुसरें तुमकां हांव सांगता, जेन्ना हें लक्षांत आयलें की हें नांव हांगा शिवानंद म्हणून बरोवपाचें हें गेलें, हें लक्षांत येतकूच इमिडिएटली स्वता स्वाम्यान सूट फायल केली पळय हांगा, ही सूट फायल केली आनी ती डिक्री जाली आनी ते केल्ली सेल्डी नल आनी वॉयड म्हणून डिक्लेअर करून घेतलें आनी ते पर्चेजराचे पयशे परत दिले आनी नल आनी वॉयड म्हणून ताणें हें मागतकूच तशें मागीर डायरेक्शन गेलें सब रजिस्ट्रार आनी अकॉर्डिंगली ताणें तें सेल्यूट कॅन्सल केलें. म्हणजे ती प्रॉपर्टी परत स्वाम्या कडेन गेली. म्हणजे हांगसर कसलोच हे ना, हो फक्त असो विशय आसा. आतां ती परचेज जातकूर मागीर तेणें हें केलें परचेज जावन सेल्यूट एक्झिक्यूट जातकूच मागीर कॅन्सलेशनाक घातलें. कित्याक म्हणून घातलें कॅन्सलेशन म्हणटा तुमी? तेन्ना आतां पळय तुमकां हांवें म्हणलें सुरवातेर हांगसर नांव हें एकूच पडलें पयलींचें आनीक तें शिवानंद येवपाचें हें जेन्ना लक्षांत घेतलें येयलें ते जाग्यार हें नांव पडलें म्हणून मागीर ताणें कॅन्सल केलें. हय शिवानंदाचें नांव बरोवंक जाय आशिल्लें तें हें इतलोच तो हे क्लॅरिकल मिस्टेकी लागून हे सगळो गैरफायदो घेतात हे लोक आसा ते. आनी कांयच ना, पर्सनेटेड करपाचो प्रश्न हांवें तुमकां पयलीं एक्सप्लेन केलो ते प्रमाणे. पर्सनेशन केन्ना म्हणटा ते तेन्ना तुमी आतां आसा पत्रकार तेंच्या नांवान आतां हांवें तेजें नांव बरयलें, ताजो फोटो लायलो आनी ते म्हणून सही केल्या पर्सनेटेड, तशें नाच न्ही हांगा एक्झिक्युटन. पर्सनेशनाचो प्रश्नच ना. हे फक्त मोठे लोक भितर गुंतल्या आनी आमचे सारके बेश्टे आतां बळीचो बकरो घेवपाक सोदता. एकूच जाग्याची केस अशी आसा की पयलीं बी ना, पयलींच म्हाका कल्पना ना. म्हाजो संबंद हो एकाच ह्या केशीची. ही फक्त पळय बाकीची बातमी तुमचे सारकें हांवें वाचलां हें आसा तें म्हणून म्हाका कांय एक खबर ना. आनी कितें तुमकां विचारपा जाल्यार विचारा. खंयची जागा आतां वेळपाक ती परत मठा कडेन गेली आनी ते अमाउंट ऑफ कन्सिडरेशन रिटर्न दिलो त्या पर्चेजराक. तेजे नंतर म्हाजे कडेन कांय संबंद ना. ती डिक्लेरेशन नल आनी वॉयड म्हणून कोर्टान पळयता नल आनी वॉयड डिक्लेअर करून घेतला. ती केस हांवें करूं ना, ते दुसऱ्या आजोगारान केल्या. खंयच्या कोर्टान जाली? हांगा सिव्हील कोर्टाक हांगा आसा. सो हे एफआयआर करचे पयलीं पुलीस येयल्ले हांगा तुमचे मेळपाक? ना, एफआयआर करचे पयलीं पुलीस आयले ना. पूण पुलिसेक मागीर जेन्ना म्हाजे कानार आयलें तेन्ना हांवें पुलिसेक फोन केलो की तुवें एफआयआर रजिस्टर करचे पयलीं व्हेरीफाय करप न्ही काय म्हणून, कारण इतली बरी सिरियस आनी इतली व्हडली ऑफिसांत दाखयल्या पळय हांवें हर्ड अबावट जाल्यार करूं जाय आशिल्लें नाका म्हणून. मागीर ते म्हणपाक लागले PSI तुमकां PSI कडेन आपूण इन्क्वायरी दिल्या ताजे कडेन कितें तें सांगा म्हणपाक लागलो.